A bike theft was reported in Consaulem, that too on Sunday morning when the bike was parked just outside the owner's house. The owner has filed a police complaint. A story by Prasad Polji for RTV. माझे नाव प्रकाश. हे आमचे पारेबाट ओके. आणि नियर बाय सेंट लॉरेन्स चॅपल. सकाळच्या फातोडीर 3 सुमार माझी हांगा बुलेट आसलेली, ती बुलेट चोरयेक गेल्ली आसा. तेन्ना बुलेटीच न्हू, ही पळय ही बी एक प्लेजर आसा, तेजें लॉक मोडलेलें आसा. त्या प्रमाणे ही एक नवी गाडी आसलेली, तेजेंय लॉक मोडलेलें आसा. जीप आसलेली, जिपीकूय ताणें हात घातला आनी लोकां मोडून तेणें हांगा उडोवन ती गाडी घेवन गेल्ले आहा. ते पुलीस कंप्लेंट हांवें केल्ली आहा. साहेब बी येवन सगळे पळोवन गेल्ले आसा आनी तेंच्यांनी सांगलां आमी आपल्या कडेन जाता तो प्रयत्न करता म्हणून. आमची एक नेबराली एक सायकल आनी एक मोटरसायकल पल्सर व्हेल्ली आहा. ओके ओके 1 म्हयन्याच्या पयलीं. ओके. आनी तेजे उपरांत आतां हांगासर व्हेल्ली. आतां ही मातशी चवकशी बरे भाशेन पुलिसान करून घेवची आनी तांकां मेळोवन दिवची आमची ही बुलेट.